नमस्कार गोमंतक टीवीचेर येवकार हांव गौरीश परबामणकर. 18 जून गोंय क्रांती दिसाचे उर्बे भरीत परबिदीत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयली नजर मारया हेडलायन्साचेर. गोंयकारांनी स्वातंत्र्य सैनिकांक ओपली आर्गां, गोंयभर जाल्यो क्रांती दिसाच्यो कार्यावळी. अकरावीचे विद्यार्थी शिकतले क्रांती दिसाचो इतिहास, फुडल्या वर्सा सावन पुस्तकांत जातलो आसपाव. आता तरी आमकां दियात सम्मानाची वागणूक, क्रांती दिसा कार्यावळींत स्वातंत्र्य सैनिकांचे सरकाराक आवाहन. उजळणी पुस्तकांत औरंगजेबाचो उल्लेख करप्यांचेर करतले खर कारवाय, शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडेची शिटकावणी. पंचावयल्या हल्ल्या उपरांत दवरलेचे लोक फुर्योज, काडलो मोर्चा, चिकन आनी मटणाची दुकानाय करपाक लायली बंद. आनी गोंयकारांक खरोच याद आसा 18 जून? गोमंतक टीवीन जाणून घेतली लोकांची मतां. आनी आतां खबरो विस्तारांत. गोंय क्रांती दिसाचें म्हत्व फुडल्या पिळगेक तशेंच विद्यार्थ्यांक कळचें म्हणून 11वेच्या पाठ्यपुस्तकांत गोंय क्रांती दिसाच्या लॅसनाचो बेगीनूच आस्पाव करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान दिली. आयतारा क्रांती दिसा निमतान पणजे आझाद मैदानाचेर आयोजित केल्ल्या कार्यावळींत मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान हें सांगलां. राम मनोहर लोहियाक लागून पोर्तुगीजांच्या बेडयेंतल्यान गोंय मुक्त जालें. गोंय मुक्ती आंदोलनाचे जनक हे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांकां नमळ्याचें अभिवादन करून आनी गोंय मुक्ती खातीर जीव वगडावपी हुतात्म्याचो उगडास करीत गोंयचे राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लाय आनी मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान पणजेच्या आझाद मैदानाचेर आशिल्ल्या हुतात्मा स्मारकाक भेट दिवन हुतात्म्यांक पुष्पांजली अर्पीत करून श्रद्धांजली दिली. क्रांती दिनाच्यो सगळ्या जाणांक घडवणीत परबीं. ह्या खासा सुवाळ्यांक हजर आशिल्ले राज्याचे गव्हर्नर पी एस श्रीधरन पिल्लेजी, स्वतंत्र सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष श्री गुरुदास कुंजी, त्याच बरोबर इतर स्वतंत्र सैनीक हांगासर हजर आसात. ऑपोजिशन लिडर बबलुली आलेमांव, मेहर आनी त्याच बरोबर हांगासर हजर आशिल्ले सी एस पुनीत कुमारजी, बाकीचे सगळे अधिकारी, शाळेचे सगळे भुरगे, म्हणजे मोगाळ प्रेस मिडिया फ्रेंड्स. सगळ्यांत पयली स्वतंत्र दिनाच्यो सगळ्या जाणांक घडोवणी करपी आयच्या दिसा अशा पद्दतीन म्हणजे बंदुकाचो धाक दाखोवनूय बी आनी सत्याग्रह करूनय बी म्हणजे 18 जुनाच्या उपरांत कितलेशेच दीस गोंयांतल्या गांवागांवांतल्यान प्रभात फेरी आसतल्यो किंवा संघटनेच्या वरपी जावपी सगळो हो इतिहास तुमकां मनवाच दाखयलो. आमकां सगळ्या जाणांक हिस्ट्री याद दवरप गरजेचें आसा आनी बापूरदास कुंडे हांच्यांनी सांगले त्या प्रमाणे हो इतिहास गोंयच्या पुस्तकांत आसप गरज आसा. आतां पर्यंत 4थेच्या गोमंत बाल भारती पुस्तकांत हो 18 जुनाचो पुराय इतिहास आशिल्लो. बट तांच्यांनी केल्ल्या डिमांडाक दवरून हांव सांगतां की हाज्या फुडें हो इतिहास 11वेच्या हिस्ट्रीच्या बुकांत हो फुडल्या वर्साच्यान इतिहास निश्चीत रित्या आसतलो. फक्त ल्हान भुरग्यांच्याच न्हय तर हाज्या फुडें बी वचून की मुळांत व्हडल्या भुरग्यांचे म्हणजे आमी पोरू आमी जेका प्रोमीस केल्लें की कुंकळेचो बंड जो पुस्तकांत येवपाक जाय तो ओलूच्या पुस्तकांत आयलो. आनी हाज्या फुडें आज हांव परत एकदां म्हणजे तांच्याच समक्ष साक्षीत सांगतां की आमकां 11वेच्या पुस्तकांत 18 जुनाचो इतिहास परत एकदां आमी रिपीट करतले. गोंयचो इतिहास भुरग्यां मदीं सदांच याद उरचो ह्या खातीर पिंटो आनी दिपाजी राणेच्या बंडाचो दीस राजपावण्याचेर मनयतले अशी घोशणा मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान केली. क्रांती दिसाच्या निमतान मडगांव लोहिया मैदानाचेर आयोजित कार्यावळींत मुख्यमंत्री उलयतालो. गोंय मुक्तीची 60 वर्सां आनी आझादीका अमृतकाल ह्या सुवातेर आमी वेगवेगळ्यो गजाली केल्या ताका परत एकदां हांव उजाळो दितां. म्हणजे आमी पळयतां की पिंटोंचे बंड आसतले, कुंकळेचो बंड आसतलो आनी राणे आनी दिपाजी राणेंचो बंड आसतलो.
ही तिनूय बी इतिहासीक दीस आमी सरकाराच्या वतीन दर वर्सा तेका मनोवपाचो थारायला आनी त्याच बरोबर तो दर वर्सा हाज्या फुडें मनयलो वयतलो. कुंकळेचो बंड हो 15 जुलय हो दीस राष्ट्रीय स्मारक दिनाचेर दिल्ली हांगासर हाज्या फुडें आमी दर वर्सा तो मनयतले. फाटल्या वर्सा आमचे दाद देसाय स्वतंत्र सेनानी हांगासर आसात, ते दिल्ली हांगासर गेल्ले आनी 15 जुलय हो स्वतंत्र सैनिकाच्या वतीन तांच्यांनी थंयसर मनयलो. हे फावटी 15 जुलयक आमचे खासदार बाब विनय तेंडुलकर त्या 15 जुलयकाच्या स्मारकाच्या दिसा थंयसर हजर रावन आमच्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक मानवंदना दितले. आमी पळयता की आझादीका अमृत कालात आमचे सगळीं स्मारकां परत एकदां म्हणजे आमी रिनोवेट करपाची थारायला आनी पत्रादेवीचो तो स्मारक येता त्या वर्सभराच्या कार्यकाळांत पुराय जातलो. पिंटोच्या बंडांचें स्मारक पुराय जालें, दिपाजी राणेजींचें स्मारक करपा खातीर आमी सुरवात करतले. ह्या खातीर इतिहास परत एकदां भुरग्यांच्या मदीं याद उरपाक जाय आनी फुडलीं 100 वर्सां हो इतिहास याद उरपाची गरज आसा. गोंय मुक्त जावन 60 वर्सां जालीं. ही गोंय मुक्तीची चळवळ लोकांच्या यादीन उरची म्हणून सरकारान आग्वादाच्या जेलीचें सोबितीकरण करून स्वातंत्र्य सैनिकांक आर्गां उपिल्लीं. पूण सध्या ह्या जेलींत भलत्योच गजाली चालू आसा. आयज 18 जुनाक क्रांती दिसाच्या निमतान स्वातंत्र्य सैनिकांनी हाचेर खंत उक्तायली, पूण मुखेलमंत्र्यान आपल्या भाशणांत ह्या खंतीचेर एक शब्द लेगीत काडूंक ना आनी जेलीच्या व्हडविकायाचेर उलोवप चालू केलें. मांडवी दर्या संगमाचेर आग्वाद किल्ल्या सकयल एक जेल बांदिल्ली. जे स्वातंत्र्य सैनीक पोर्तुगीजां आड बंड करताले तांकां हांगासर बंदखणींत घालून तांचेर अत्याचार करताले. जेन्ना गोंय मुक्तीचे 60 वर्स सरकार मनयताले तेन्ना ह्या जेलीचे सोबितीकरण करून एक पर्यटन आकर्षण थळ म्हणून तयार केले. हे जेलीत राम मनोहर लोहिया सयत हेर मालगड्यांचे पुतळे आसात. ही जेल खासगी कंपनीक चलोवपाक दिल्ल्यान त्या सुवातेर आतां बार्र चालू जाला आनी जेलीच्या पवित्रतायेचेर दाग लागून उरला. हे बार काढून उडोवचे म्हणून बरीच मागणी जाली, पूण सरकारान कानार केस ओढिल्ले. आयज 18 जुनाक पणजे क्रांती दिसाच्या सुवाळ्याक गोंय स्वातंत्र्य सैनीक संघटनेचो अध्यक्ष गुरुदास कुंदेन जेलीत चलपी फोलगां बंद करात आनी जेलीची पवित्रताय जपात असो उलो सरकाराक मारला. Our first Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru raised at the international level, this was a real freedom struggle in modern India. Aicho wadi magne darpak nahi pan durgayan amke ri pale aaja ami lord mitna ten vitral janna putiye sagar amka rail ma gutan agwat bankani galta le dr olyakar agwat shiv mandale ya dune bankani ami sarkarana dujiya kela ki fak jiyawani देवळां बी आमची स्वातंत्र्य लढायची, तातूंतल्यान आग्वाद म्हणजे आमचं गोंय सरकारान आतां सोऱ्याची बार सुरू केल्या. हॉटेलाची रुमय करपाक आसा म्हणून कानार पडटा. ही म्युझियमां नाचपाची न्ही, गावपाची न्ही, पियोवपाची इंटरनेट करनाका. उपरांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे भाशणा खातीर उभे रावले. कुंदेन उक्तायल्ल्या खंतीचेर मुख्यमंत्री उलयतलो म्हणून अपेक्षा आशिल्ली, पूण मुख्यमंत्री झेलीचेर उलयलो. पूण ताणें झेली खातीर सरकारान कितें उपाय येवजण हातांत घेतल्यात हाचेर बडायो मारपाक सुरवात केली. आग्वाद जेलीत चलपी बार आनी हेर धंदे बंद करपा विशीं मुख्यमंत्र्यान एक उतरय काडूंक ना. आयकात. सगळ्या जाणांक आग्वाद जेल म्युझियम हो खंय तरी खितपत पडिल्लो, पण परत एकदां ताका आमी आग्वाद जेल म्युझियमाचें स्वरूप दिलां आनी जेणे करून आज नॅशनल आनी इंटरनॅशनल गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट जे आसा हे आग्वाद जेल म्युझियमांत वता आनी निश्चीत रित्या आमकां एक बरो म्युझियम म्हणूनय बी आमी नांवारूपाक हाडिल्लो आसा आनी तो परत एकदां प्रिजर्व आनी मेनटेन करून दवरपा खातीर सरकाराचो सदांच तेंको आसतलो. सरकार सदांच तुमच्यो यादो ह्यो सरकाराच्या स्मरणान दवरपा खातीर आमी कटिबद्ध आसतले. आग्वादाची इतिहासीक जेल गोंयच्या मुक्ती चळवळीची गवाय दिता. स्वातंत्र्य सैनिकांक आर्गां दिवपाच्या हेतान ह्या जेलीचे सोबितीकरण केल्ले. पूण एके खासगी कंपनीक हे चलोवपाक दिल्ल्यान आता ताचो हेतूच बदलला. ही जेल आता वेवसाय म्हूण चालीक लागल्या. खुबशे पर्यटक ह्या जेलीक भेट दितात, पूण ह्या जेलीत तांकां गोंय मुक्तीचे दायज पळोवपाक मेळटा काय कितें हो व्हडलो प्रश्न जावन रावला. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान वर्षा आश्वेकर.
अवयल्यान औरंगजेब असो उल्लेख आशिल्ल्या कोंकणी उजळणी पुस्तकाचो राज्यात वापर जाता अशा भाषा सुरक्षा मंचाचे समन्वयक सुभाष वेलिंगकर हाणें सोशल मिडियावरवीं ही कसली मानसिकता पुरोगामी निधर्मी राष्ट्रभावनेक मोल नासपी अशें म्हणीत तिडकीची भावना व्यक्त केली. ताका लागून ह्या पुस्तका वयल्यान वाद जावपाची शक्यता निर्माण जाला. मजगतीं हें पुस्तक शिक्षण खात्यान प्रकाशीत करूंक ना. हें पुस्तक वापरपी शाळांचो सोद सुरू आसा ते उपरांतूच संबंधिताचेर कारवाय जातली अशी म्हायती शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हाणें आमच्या प्रतिनिधी कडेन उलयताना सांगलें. बूक आसा पळय न्ही, तो आमी पब्लीश केल्लो बूक न्ही, आमचे एस सी आर टी किंवा डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशनान पब्लीश केल्लो पुस्तक हे न्ही, ते कोणे तरी प्रायवेट सर्कुलेशनान घातलेले, कित्याक ते उजळणी पुस्तक म्हणून आसा. सो हांवें ऑलरेडी म्हजे सगळे एरियांत फायंड आवट करपाक लायल्या खंयच्या तालुक्यान आनी खंयच्या स्कुलान हे वापरता ते. ज्यांनी कोणे हे इनिशिएट केला पळय न्ही, त्यांनी जर आमकां जर धाडले खंयच्या पब्लिशर आनी खंयच्या स्कुलान हे वापरता तेन्ना आमी तांकां नोटीस काडूंक शकता. कित्याक एक म्हणल्यार औरंगजेब घालप न्ही आनी टॅक्निकली ऑल्सो इट इज नॉट करेक्ट. कित्याक जेन्ना भुरग्यांक शिकयता तें कोणाचेंच नांव अशें त्या भाशेच्या पुस्तकान आसपाक जायना. सो हिस्ट्रीच्या पुस्तकान नांव येवंक शकता हे, पूण लँग्वेजीच्या पुस्तकान येवप टॅक्निकली बरोबर न्ही. सो आमी फायंड आवट करतले दवरले आनी रुमडामळाच्या पंच वांगड्यांचेर जाल्ल्या हल्ल्या उपरांत शेकड्यांनी लोक रस्त्यार देंवले. ह्या रस्त्यार देंवल्ल्या लोकांक तिडकल्ल्या थळाव्या लोकांनी चिकन आनी मटण दुकानां बंद करपाक लायली. कायदो आनी सुवेवस्था इबाडची न्ही म्हणून मोठ्या प्रमाणांत पुलीस बंदोबस्त तयनात केलेलो आसा. बेकायदेशीर मदरसा प्रकरणा कडेन हे घडणुकेचो संबंद आशिल्ल्याचो दुबाव व्यक्त जाता. आनी बरो एक दीस पंचवीस मिनटां जाली कोणाचेर उलयता इतल्यान सायडीच्यान ग्लासाचेर कोणे तरी बँग केल्ले अशें म्हाका आवाज येयलो. म्हणल्यार बँग केलो ता पुरो आवाज येयलो. तेन्ना आवाज येयलो पळय पळयताच इंस्टंट तेन्ना हांव रिएक्शन पळयताच दुसरो बँग केलो पळय तेन्ना ग्लास फुटलो. ग्लास फुट्टाच हांव सायडीन गेलो. म्हणल्यार जो सायडीची सीट आसा पळय त्या सायडीचेर असो लीन जालो. त्या टायमार जेन्ना लीन जालो पळय छपरून एक एटॅक हेजेर जालो, सिटाचेर जालो. सो सिटार म्हणलो तो हांगा जर तर हांव तर बशिल्लो न्ही जाल्यार तो सिटेक हांगा आशिल्लो. सो अकस्मात पळयता जेन्ना जेन्ना काडलें पळय तेणें भायर परत हात काडलो परत मारपाक गेलो तेन्ना कळ्ळें की हातीन कितें तरी धाडपी कितें तरी आसा. त्या टायमार म्हाका कळ्ळें तो कितें सुरू घेवन आसा. आनी तेणें सेकेंड एटॅक केलो पळय थर्ड एटॅकाक येता की चान्स दिवना डायरेक्टली डोर ओपन केलो आनी पूश केलो. तेन्ना पूश केलो पळय आवाज जालो, हांवें गाडी मारली आवाज जातकूच हांवें गरव लागले आशिल्ले उजवाड आशिल्लो. सो आवाज जातकूच तो नाच जालो धांवलो. सो लोकांनी तो लोकांनी मिसगायड केलो लोकांक. आनी हांव मुस्लिमाचे अगेन्स्ट विलन म्हणून तो जेन्ना हे केलो पळय कॉन्सेप्ट रेडी केलो सो लोक म्हाजेर अटॅक करतलेच. सो हो विशय जो इलिगल मदरसो आसा म्हाजे हिसपान हे बंद जावपाकूच जाय. सरकारानूय हेजेर म्हाजे हिसपान दखल घेवपाक जाय की लोकांक जे प्रोब्लम जाता पळय ते खातीर काम करता. हें मेन आतां काम आसा पुलिसाचें. पुलिसान जर हांगा स्ट्रीक रावपाक जाय जाल्यार अशेंच जर रावपाक जाय मागीर हांगा लोकांनी हांगा रावपाचें न्हू. हांगा लॉ एंड ऑर्डर हांगा हें जातलीच, पेड्या जातलीच. आतां मेन म्हणटा तें पुलिसाचेर आसा. पुलिसांनी हांगा तर कोणाकूय इजिली घेवप ना. कितें जाता तेजें स्ट्रीक एक्शन जावपाकूच जाय. आनी जें आतां पुलिसान जर एफर्ट केले जाल्यार हें मेळटा, सगळें मेळटा. कितें आमकां सी सी टी व्हीचे सगळे एक्शन प्रूफ पडटा. व्हड गजाल हांव सांगता किंवा न्हू आतां ग्रूप मेळटा आज खंयच्यान तर फुटेज मेळ्ळ्या थंय म्हाज्या थंय पडला म्हणून म्हाका मेसेज आला तेगेले ते कितें जालें पळय. गोंयान म्हटलें पळय खंयचे पंचायतीन पड जाणा गोंया बरं कितले इशू आसता. इशू आसा म्हणल्यार इशू सॉल्व जाल्यार लोकांले गाडी पडपाच्यो मागीर फाल्यां आनी पळय. आतां आमी पंचायतीन कितें वडयलें अपील आहा न्हू, अपिला गेल्यार कोर्ट आहा हे सगळें दितात न्हू. अशें कायदे आयजन गेलो आतां चोऱ्यांनी लोकांची गाडी फोडल्यार हे कशें जातलें. विनायकाचें म्हाका हें खबर ना आतां कोणें केलो पळय तेणें तेगेले फोडला म्हणून कोणें केलो तें करपाचोच. विनायक म्हण तो सेपरेट न्हू, तोय आमगेलोच मनीस. तेगेले फोडलो एक्शन जावपाक जाय तें धरून हाडा न्हू. शेनवारा राती दवरलेचो पंच वांगडी विनायक वळवयकराची गाडी फोडली आनी चाकूच्या वारान हल्लो करपाचो यत्न जालो.
ग्रामसभेत मदरसाच्या बंदीचेर जाल्ल्या चर्चेक लागून हो हल्लो जाला असो दुबाव व्यक्त जाता. देखून ह्या हल्ल्या प्रकरणाचो खर तपास जावपाक जाय. फुडाराक आमी अशा तरेचे प्रकार खपवून घेवचे नात अशें विधान करीत नावेलेचो आमदार उल्हास तुयेकरान ह्या घडणुकेचो निषेध केला. फुडाराक अशा तरेची प्रकरणां घडची न्हय देखून पुलिसांक कळीत करून राती 9 मेरेन सगळीं दुकानां बंद करपाचो निर्णय घेवचो असो सल्लो आपणे दिला अशी माहिती उल्हास तुयेकरान दिली. बीजेपीचो पंच बाबा विनायक बोडवेकर हो सदांच अन्याय विरुद्ध मातसो उलयता. तेजे कांय लोकांक ते वायट दिसता, कांय लोकांक बरें दिसता, पूण तो जितले करता ते खंय तरी लोकांक न्याय मेळपा खातीर करता. तेज्या वाड्याचेर एक इश्यू आसलेलो मदरसा, तो एक घरान चलता, ग्रामसभेक बी तेजे खूब चर्चा जाल्या आनी त्या दृश्टिकोनान तेणीन ग्रामसभेक एक स्टेटमेंट केलो की ते मद्रासो आसा ती घरांत चलता ते बंद जावपा जाय. तेन्नाच्यान तेजेर खुबशे अशे विरुद्ध जे आवाज असो सांग म्हाका तो तेन्ना म्हणटालो तो की आपूण जे आवाज काडटा म्हणून आपणाक मातशे धमकी बी येता. सो काल राती तो एक 20 मिनटां पयलीं म्हाजे बरोबर आमी अभियान फंक्शनाक गेल्ले, थंयसर येवन आमी हांव म्हाज्या घरा डेयलो आनी तो वयतालो वाटेर. ताका तो एक फोन आयलो म्हणटा गाडी थांबिल्ली तेणी, तितल्यान तेजेर हातसो फोडलो आनी चाकू मारपाचो तेजेर प्रयत्न जालो. सो तेजेर देव बरो आसा म्हणून तो आयज सालवार जाल्ले कडेन. पूण हें जें कितें चल्लां हें रॉंग चल्लां, कायदो कोणी हातीन घेवप ना. खंयच्याय इश्यूचेर सोल्युशन आसता, लोकशायेन आमी कायद्याक मान दिवपाक जाय आनी कायदो कोणी हातीन घेवप ना अशें आमकां दिसता. कारण विनायकान जरी इश्यू काडलो पूण तेणी केन्ना कायदो हातीन घेवना म्हणलो, पूण आयज जो काळोखाचो कायदो घेयन तेजेर जो कितें अत्याचार, तेजेर अन्याय जो जाला, तेजेर जो एटॅक जावपाचो प्रयत्न तेजो निंदांजक आसा, तेजो आमी निशेध करता. आनी बीजेपी म्हण आमी तेज्या फाटोको बरोबर आसतले आनी असो इन्सिडंट परतून जावपाक जायना म्हण आमी हांवें ऑलरेडी SP DSP आनी PI कांय सांगले कडेन पेट्रोलिंग करपाचें आनी रातची 9 नंतर दुकानां सुद्दां ह्या हिंगडान जीं चलतात तीं बंद जावपाक जाय. कारण त्या मुळे लोक खंयचे खंयचे येतात कांयच कळना. हांवें ऑलरेडी PI सांगले कडेन 9 जाल्या नंतर रातची 11-12 दिसा दुकानां बी चालू आसता सगळीं बंद जावपाक जाय. 18 जून म्हटल्यारूच पुरो, जांकां हो दीस आनी ताचें म्हत्व खबर आसा तांच्या आंगार काटो उबो रावता. पूण आयच्या पिळगेक खऱ्यांनीच ह्या दिसाचें म्हत्व खबर आसा काय होवूय एक प्रश्न आसा. पळयात पणजेच्या 18 जून रस्त्या विशीं गोमंतक TVचो खाशेलो रिपोर्ट. आमकां फादर्स डे, मदर्स डे आनी आतां व्हडा प्रमाणांत मनयतात तो व्हॅलेंटायन डे लेगीत खबर आसा. जायते जाणांचे वाडदिसूय आमी उगडासान दवरतात. पूण ज्या दिसान आमचें तुमचें नशीब बदल्लें, ज्या दिसान गोंयकारांच्या मनांत क्रांतीची वात पेटयली, तो दीस आमकां खऱ्यांनीच याद आसा काय कितें? पणजेचो 18 जून रस्तो क्रांती दिसाची उगडास करून दिता. गोंय मुक्तीची कीट ह्याच दिसा पेटिल्ली. दोतोर राम मनोहर लोहियान ह्याच दिसा गोंयकारांच्या मनांत क्रांतीची कीट पेटयली. गोयचे क्रांतीची उगडास करून दिवपी ह्या 18 जून रस्त्याक गोयचे लोक विसरल्यात कशे दिसून येता. 18 जून म्हणजे आमचे गोयचे कितें तरी रेबल, गोवा फ्रीडम स्ट्रगल समथिंग इट इज रिलेटेड टू. भौतिक गोयकारांक 18 जून म्हळ्यार कितें ते खबर आसा, पूण ह्या दिसाची याद करून 18 जून रस्त्या विशीं जेन्ना कांय जाणांक विचारले तेन्ना तांचे कडल्यान फावो तसो प्रतिसाद मेळना. 18 जून म्हणजे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया इट्स अ रेव्होल्युशन डे. आय थिंक दिस जयप्रकाश नारायण समथिंग हॅज कम दॅट डे. आय फील लाईक दॅट वन्स जयप्रकाश नारायण मेड ए मीटिंग फॉर युअर लिबरेशन टू रिमेंबर दॅट दीस रोड माईट बी पुट द हीज नेम दीस 18 जून रोड वॉट आय फील लाईक दॅट. एक्च्युली तो हांगासल्यान कितें तरी तेन्ना 18 जूनाच्या दिसा कितें चळवळ जाल्ली आनी अशी ते चळवळ घेवन ते आझाद मैदानाचेर गेल्ले ह्या बाजून. 18 जून रस्त्याचो उल्लेख केल्या केल्या कांय जाणांनी तर पळ काडलो. 18 जुनाक क्रांती दीस मनयतात.
हे कितल्या गोयकारांक खबर आसा हे जाणून घेवपाचो आमी यत्न केलो, पूण कांय जाणांच्यो प्रतिक्रिया अजापित करपा सारक्यो आशिल्ल्यो. ना, आय एम फ्रॉम मारगांव. तितली कांय आयडिया ना म्हाका 18 जूनाचे. 18 जून बाकीच्या देशा खातीर 18 जून ही तारीख एक नॉर्मल तारीख आसतली, पूण गोंया खातीर ह्या तारखेक भोव म्हत्व आसा. 18 जून म्हणटा तो गोंय क्रांती दीस. गोंय मुक्तीची पयली स्पार्क म्हणटा ती पयली किट्टी ह्या दिसा पेटलेली राम मनोहर लोहयान. कसले प्रमोशन ना करता, कोणाक आव्हान ना करता, डायरेक्ट लोहया मैदान, आतां तें लोहया मैदान म्हणून त्या नांवान फेमस आसा, त्या लोहया मैदानाचेर भाशण केल्लें आनी एक जनसागराचो लोट त्या भाशण आयकूंक येयलो आनी तेन्नाच्यान ही खरी क्रांती सुरू जाली. गोंय कितें आयज आसा तेजी तो फावंडेशन स्टोन म्हणटा तो बुनयादी फातर त्या 18 जूना दिसा लागलोलो. आयज आमी आसात 18 जून रोडार. 18 जून रोडार अशी कितलीशीच आस्थापनां आसा, फाटलीं कितलीशींच वर्सां जालीं हांगासर आपलो वेवसाय करता, लोक कितलेशे हांगासर भेट दिता, तरणाटे हांगा भेट दिता. आमी तेंकां आयज 18 जून कितें ह्या दिसा कितें जालें हें विचारलें, पूण तेंचे थोड्यांचे रिप्लाय खुबूच सरप्रायजींग आसले आयकूंक. जे तरेन तेंच्यांनी रिप्लाय दिला त्या प्रमाण खऱ्यांनीच आमचो जो गोंयचो इतिहास आसा, गोंय फ्रिडम स्ट्रगल तो इतिहास आसा, हो लोकां मेरेन सामको पावना काय कितें. वेस्टर्न कल्चरा प्रमाणे खूब डे येतात, ते लोकांक खबर आसता, ते सेलिब्रिटी करता, पूण 18 जून हो दीस आजुनूय लोकां भितर खरोच तो कितें आजुनूय तो ते इतिहासाच्या रुपात तो लोकां मेरेन पावलो ना. खंय तरी शालेय अभ्यासक्रमान आनी खंय तरी एक जनरल एप्टिट्यूड टेस्टीन हो खंय तरी इतिहास आसा तो गोंयचो फ्रिडम स्ट्रगल हो खंय तरी एक आस्पान घेवपाची एक भोव गरज आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान स्वाती राव सयत, स्पेशल कॉरस्पॉन्डंट समीप नार्वेकर. डॉक्टर राम मनोहर लोहियान गोंयकारां मदीं क्रांतीची ज्योत पेटयली, म्हणून 18 जून हो दीस गोंयांत क्रांती दीस म्हणून मनयतात. लोहियाक लागून पोर्तुगीजांच्या बेडयेंतल्यान गोंय मुक्त जालें. गोंय मुक्त आंदोलनाचे जनक डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांकां नमळायचें अभिवादन करून आनी गोंय मुक्ती खातीर जीव वगडावपी हुतात्म्याचो उगडास करीत गोंयभर वेगवेगळ्या वाठारांनी आशिल्ल्या हुतात्मा स्मारकांक फुलां हार ओंपून हुतात्म्यांक अभिवादन केलें. गोंयचे राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लय आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान पणजेच्या आझाद मैदानाचेर आशिल्ल्या हुतात्मा स्मारकाक भेट दिवन हुतात्म्यांक पुष्पांजली अर्पीत करून श्रद्धांजली दिली. जाल्यार फोंड्या, दिवचल आनी मडगांव हुतात्मा स्मारकांक फुलां हार ओंपून हुतात्म्यांक अभिवादन केलें. सौर उर्जेच्या उपेगाविशी गोंयांत हाडिल्ल्या धोरणाची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन तुस्त केलेली आसा. हाचे वयल्यान गोंयांत सौर उर्जेचे उपेग करून बऱ्या पैकी उर्जा निर्मिती जावं येता अशें दिसून येता. आनी ताकाच लागून सरकारान आतां 3 लिनियर प्रकल्प हे जे आसा तेची गरज ना देखून हे प्रकल्प रद्द करून सोलर धोरणाचेर सरकारान काम करचें आनी उर्जा निर्मिती करची अशें विधान विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान केलां. I all trying to wipe out the history. He made a mention that the freedom struggle histories of it is taken out of the books. This is a shocking thing. Culture is a Pradhan Mantri in a statement kelo and he congratulated the Goa government for Goa's solar contribution. Vidhan Samin jenna ami o prashna gatlalo tya velar the answer given to us was Goa's contribution was 34 megawatts of the 150 megawatts towards 300 gigawatts of contribution of India to the world. That means the Prime Minister is happy with Goa's solar generation. At this venue, 2 years ago, the Congress party had demanded and said that if we would come to power, we would scrap the 3 linear projects. Today, I demand that since the Prime Minister is happy with Goa's solar generation, that means these 3 linear projects have to be scrapped. They are not in Goa's interest. रायबंद्रा सर्कल ते पणजे आझाद मैदाना मेरेन गोंय क्रांती दिसाच्या निमतान काँग्रेसीन जोडो यात्रा आयतारा घडोवन हाडिल्ली. गोंय सालवारकरात, गोंयचो सैम सांबाळात, गोंयच्या तरणाट्यांचो फुडार सांबाळात अशे नारे दीत ही रॅली काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी काढली. यात्रेची सुरुवात भारतीय घटनेचे सामूहिक वाचन करून झाले.
आयच्या ऐतिहासिक दिना निमतान आयज 18 जून ह्या 18 जूनाच्या निमतान आयज आमी एकठावले आसा चलपाक गोंय सालवार करपाक आनी गोंय प्रदेश यूथ काँग्रेसीन ही कार्यावळ हांगा आयोजित उदक लेगीत जाले रगत आनी रगत जाले हून हवा तुका याद आसा 18 जून आयचो ऐतिहासीक 18 जून The people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure to all its citizens justice social economic and political liberty of thought expression belief faith and worship equality of status and opportunity and to promote among them all fraternity assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation in our constituent assembly this 26th day of November 1949 do hereby adopt enact and give to ourselves this constitution Jai Hind हे आशिल्ले गोमंतक टुडे बुलेटीन आता रोखडेच पळोवया गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो हे बुलेटीन मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही